बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हेब्रेव घरांक बरयलेलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 12 हातूंत आमी अशें वाचतां. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मकतें खरें. पाजल्ले दोन धारींचे तलवारी प्रास चड कातरूंक सकतात आसले. प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करता पर्यान विधूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजाचे अत्रेक आनी चिंतना तें पारखिता. देवाच्या उतरांक खालती मान घालन देवाचें उतर आमकां परगट केल्लो त्या देवाच्या उतरां मारिफात जिणी बदलापाक प्रेरण दिलोलो सोमी आमचे मदें हजर जाता. तर ताका आमी मोगान आनी मानान आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको ये 20 पान संको 30 ये 20 पेज 30 मान आनी महिमा आराधान तुका सोम्या. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सोबे आसलो. देव पण तुझे लिपो मनशा कुडगेवन आयलो. पातक मातयेक सांडू मोनी जाऊन जियेलो. वुंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भोगच्याक सदां दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. निमाण्या त्या जेवणा मोगा मंदामें दिलो. सेवेन जीवी जरो पायशी सांचे दुले. उंडो वाईन मास रगत कर तुझे कुडीन बदलो. मुझा उगडा सकारात म्हणून सोम्या तुवें शिसांक आदेश दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन
आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या हालेलुया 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 हृदयाने भगलाप तुका हालेलुया आराधन स्तुति महिमा तुका पवो ओदीस पळोवचे बातम्या आमकां पवो करून सर्व रीतीने तुझ्या आशीर्वादाने जिणी प्रारंभ करचे आमकां हरी एक रीतीन तुझो आशीर्वाद आमचेर ओतलाय आमची जिणी बळवंत केलाय कृपा आशीर्वादाने नेटयलाय सदांनी तुका विश्वास रावन बरोबर जागोवन जिणी आमची जिणयो तुवें आमकां प्रेरीत केलाय हालेलुया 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 नमान तुका मोगाळा जेजू तुझे संगत पण आमकां दिवन तुजी दैवीक आशीर्वाद आमचेर वतून सदांच आमची जिणी तूं पवित्र करताय सर्गींच्या राज्याच्या सुभाम देण्याने आमची जिणी भरच्याक तुजेंच जिवीत ह्या संवसारांत आमचे खातीर तुवें भेटोवन दिलें तुजें पवित्र उतर नियाळून त्या उतराच्या प्रेरणान आमची जिणी बांदून हाडूंक तुवें आमकां अवकाश करून दिलाय सर्व रितीनी ह्या सकाळीच्या वक्तार तुजो कृपा आशीर्वाद आमी नियाळटा आसतना तुका आमी मान आनी होगणाप दिता सोमया मार्कास एवांजेल अध्याय 4 वाक्य 1-20 हातून मोगाळा सोमया लोक हारी हारीनी तुजे भोंवती एकठांय जावन तुका आयकोंक येताना वंपियाची ओपार आनी ताचें विवरण आपल्या शिसांक दिवन तांच्या जिणी बदलापाक उलो दिलोय देवा बापाचे तें उतर तुजे मारिफात येवचे हरी एक रितीन स्वीकार करूंक तांच्या दिसपडत्या जिणयेंत बरें फळ उत्पन्न करची व्यक्ती जावंक तुवें उलो दिलोय हेंच तुज्या तोंडांत तावन येवचें तें उतर नेगार करून कसल्या परिस्थितीचे सन्निवेशांची जिणी आमची जावंक पावत म्हणलें तुका आयकोंक आयिल्ल्या हर एकल्याक तुवें स्पश्ट केलें देखून हेब्रेव घरांक बरयलेल्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 7 हातूंत तूं आमकां अशें सांगताय आज तुमी देवाचो ताळो आयकाशात जाल्यार तुमची काळजां धरून करिनाकात मोगाळा सोमया काळजां धरून करून देवाचें उतर स्वीकार करिनातलेल्या थंय त्या उतरांचो प्रभाव खंयच्या संगतींनी अट जाता नपयंच जाता तें तुवें मार्काच्या वांजेलांत त्या 4थ्या अध्यायांत विवरसून सांगलाय हरी एका लोकान तुजे तावन सोडवण जोडची जिणी परिवर्तनाची जिणी एक दिशा दिवची उतरां आयक जाय म्हणलें नियाळन हर एक लोक तुजो पाटलाव करनायलो एक वर्तें आकर्शण तुज्या त्या उतरां मारिफा तांच्या जिवितांत जालें मात्र न्हय आपल्या जिणयेंत कितें उणेंपण आसा अस्कत काय आसा खंयच्या रितीन लोक कश्टाता तें नियाळन तांतू परिहार जोडूंक बरेंपण आपणावंक आनी जिणयेंत संतोष समाधान अनुभव करूंक आशेलो आनी त्या खातीर तुका थोडो वेळ विराम सोडिनासतना लोक तुजी उतरां आयकोंक हारी हारीनी येवंक लागलो तुज्या उतरां मारिफात आमची जिणी संतोषाची जाता म्हणलें तुवें ह्या शिकोवणे मारिफात आमकां दाखोवन दिलाय तें बरेंपण तुज्या संवसारी मिसावाच्या वेळार
आसलेल्या लोकांन अनुभव केलें. त्या बरेपणाक स्पंदन करून तांणी तांची जिणी बदलिली आनी सबार रितींनी जिणेंत बेसांवां जोडून घेतली. खरेपणी बरेपण जोडूंक आयिल्ल्या पिडेस्तांनी आपल्या जिवितांत तुजे तावन वाडची गूण करची सकत अनुभव केली मात्र न्हय, जिवितांत तुका घेवन चमकोवंक तांणी निर्धार केलो. आज हे सगळें बेसांवां आमी नियाळन तुजो आधार सदांच आमच्या जिवितांत आसा आनी तें उतर हर एक दीस आमी नियाळटा आसतना जावंक पुरो मिसाच्या बलिदाना मुखांत्र, जावंक पुरो म्हजें वैयक्तीक पवित्र पुस्तकाचें वाचप करता आसतना, जावंक पुरो म्हज्या सांजेच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार हर एक रितीन हें उतर म्हाका धैर्य दिता, बळ दिता, सकत दिता, जिणेची दिशा उजवाडायता आनी सर्व रितींनी तुजो सांगात अनुभव करून ही म्हजी जिणी पवित्रतायेच्या वाटेन चमकोवंक कारण जाता. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, असल्या सबार बेसांवांनी सोमयान आमची जिणी पवित्र केल्या. तर आतां आमी हर एक रितीन देवाक अर्घां दिवन गावया गीत ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ह्या बुकांत गीत संको A21 पेज 48. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿಂತೆ ದುಃಖ ವ್ಯಥೆ ಇದ್ದರು, ಎಂಥ ಕಷ್ಟ ಬಂದರು, ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಚೈತನ್ಯ ನೀಡುತ್ತದೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿಂತೆ ದುಃಖ ವ್ಯಥೆ ಇದ್ದರು, ಎಂಥ ಕಷ್ಟ ಬಂದರು, ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಚೈತನ್ಯ ನೀಡುತ್ತದೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಸಾವಿರಾರು ವೈರಿಗಳು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು, ಆಪತ್ತು ಇದ್ದರು, ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಜಯದ ದಾರಿ ತೋರುತ್ತೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಸಾವಿರಾರು ವೈರಿಗಳು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು, ಆಪತ್ತು ಇದ್ದರು, ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಜಯದ ದಾರಿ ತೋರುತ್ತೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ.
Alleluia, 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 Alleluia. ಸಾವಿರಾರು ರೋಗ ಬಾಧೆ ನನಗೆ ಬಂದರು, ಎಂಥ ವ್ಯಾಧಿ ಬಂದರು ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಪೂರ್ಣ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡುತ್ತದೆ. ನಾನು ನಾಶವಾಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಸಾವಿರಾರು ರೋಗ ಬಾಧೆ ನನಗೆ ಬಂದರು, ಎಂಥ ವ್ಯಾಧಿ ಬಂದರು ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಪೂರ್ಣ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡುತ್ತದೆ. ನಾನು ನಾಶವಾಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, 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 ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. मुगळा सुमिया हे क्रिस्ती जिवीत म्हाका तुजें एक उदाहरण देणें जावन तुवें पाठयलाय. सगळी म्हजी जिणी नियाळतना ह्या जिविता वाटेर सबारपंत आव्हानां उदेवन येवची हांवें पळयल्यांत. ह्या सर्व अडचणींक गरज्यांक कांतांक तुवें आमकां तुजें उतर जिवीत दिता. तें जिविता वाट उजवाडायता, धैर्य दिता, बोळ दिता म्हणलें स्पश्ट करून त्या उतरांचेर आमची जिणी बांदून हाडूंक तुवें प्रेरण दिलाय. तुज्याच जिविता मुखांतर, तुज्या संवसारी मिसांवा मुखांतर तें उतर कितलें महत्वाचें आनी त्या उतरांत कितलो जीव उमाळून येता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलाय आसता. त्या उतरांचेर आदारीत जावन जिणी बांदून हाडलेल्या हर एकल्या लोकांतय सर्गीचें तें बेसांव लाभलेलें तुवें लोकांक दाखोवन दिलाय. आज ओंप्याचे ओपारीचो नियाळ करता आसतना आनी ताचे सांगता म्हजीच वैयक्तीक जिणी हांव नियाळतना सबार पावटी तुजे तावणीच्या उतरांक मेरेर पडिल्ली, खांट्या जडकुटां मदें अडसिल्ली, कडपार पडून पाड रोंबोवंक अवकाश दिनातली परिस्थिती हांवें उपजाशी केल्या. सोम्या तुज्या उतराक फावो तो मान आनी गौरव दिवन म्हजी जिणी त्या प्रमाणे बांदून हाडूंक हांव चुकलां. सोम्या केवल कायद्याचें वा म्हाका वाचूंक सांगलां म्हणल्या खातीर सबार पावटी देवाचें उतर वाचून हांवें म्हजो कायदो संपयला. सोम्या
त्या दैवीक उतराचो नियाळ करन फळ उत्पन्न करच्याक इडेंकर दिवची जिणी हांव जियोंक सकूंक ना सोमया. सबार पावटी म्हज्या जिवितांतले नासमाधान, मोसोर, गौरव, हंकार, गर्व, हंकार आनी हर एक रितीन आसल्ल्यो त्यो अडचण्यो पातकाचें तें जिवीत सबार पावटी त्या तुजे तावन येवच्या उतराक मान आनी गौरव दिवंक जिणी बदलापाक इडेंकर दिवंक सकूंक ना सोमया. आज म्हजी जिणी नियाळटा आसतना हेब्रेवांक बरयलेल्या त्या पत्रा मुखांत अध्याय 10 वाक्य 16 हांतली उतरां. त्या दिसा उपरांत तांचे लागीं हांव एक नवो सल्लो करतलो. तांच्या अंतस्करणांत हांव म्हजी नियमां घालतलो आनी तांच्या मनांत हांव ती बरयतलो म्हणल्या उतरां मारिफात आज म्हज्या जिवितांत त्याच सोल्ल्या प्रकार म्हजी जिणी तुज्या उतरांचेर बांदून हाडूंक म्हाका तूं करपा दी. सोमी आज म्हजी जिणी परत नवीकृत करून तुज्या देण्या आनी आशिर्वादांनी भरोवन सदांच तुका मानता तसली जावन जियोवच्याक तुजो आदार हांव मागतां. सदांच म्हज्या जिवितांत येवचें, जिवीत दिवचें तुजें उतर हर एक रितीन खलत्या मनान आनी संतोषान स्वीकार करून त्या उतरा प्रमाणे म्हजी जिणी बांदून हाडूंक म्हाका तूं करपा दी. ह्या वक्ता सगळें म्हजें जिवीत तुका समर्पितां सोमया. जें कितेंय त्या जिवितांत आसा हर एक तुज्या पांया तळा हांव दवरतां. ही जिणी तुजेंच बेसांव, तुजेंच नांव परगट करचे खातीर, तुज्या नांवाक महिमा हाडचे खातीर तुवें रचल्लें तें जिवीत जावन आसा. आनी त्या जिवितांत तुजो मोग सदांनी तूं माळटा सोमया. पूण सबार पावटी तो मोग हेरांक परगट करचे खातीर तुजें उतर म्हजी जिणी, म्हज्या जिणयेंतलें उणेंपण जागयता आसतना हांव तें समजोंक सुकतां सोमया. मोगाळा सोमया ह्या वक्ता तुज्या मोगान म्हाका रावन दर म्हूण हांव विनंती करतां. म्हजी जिणी तुका समर्पितां आनी सर्व रितीनी तुजो आदार म्हज्या जिणयेंत संतोष दिता. तुजे शिवाय म्हज्या जिणयेंत सगळें रितें म्हणलें हांव भोगतां सोमया. आनी ह्या वक्ता तुजे शिवाय म्हजे जिणयेंत संतोष ना सोमया म्हणल्या गिता मुखांत म्हजी जिणी तुका समर्पितां. गीत संको E30 पेज 125. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमया. तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमया. तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमया. जिवीत हे रितें तुझे शिवाय. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमया. तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमया. तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमया. जिवीत हे रितें तुझे शिवाय.
पातकाच्या काळोखात आवाजताना तुझे तावन पयसन जियेताना जिवितांत वारसू कोण वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवून पातकाच्या काळोखात आवाजताना तुझे तावन पयसन जियेताना जिवितांत वारसू कोण वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवून तुझे शिवाय जिणे संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेंत उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय उतर तुझे आयकताना जिणेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुझ्या सागताना जिविता वाड तुवें दाखोवन दिली उतर तुझे आयकताना जिणेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुझ्या सागताना जिविता वाड तुवें दाखोवन दिली तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेंत उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय आमची त्या सवानी गरजो ह्या वक्ता सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदितात अशोक आयवन रॉड्रिगस बारकूर टावन लॉरेन्स रॉड्रिगस बंटवाळ टावन 5व्या वर्साचो जल्मा दिवसाच्या सिता रिवास सेरावो तशेंच काजराचो वार्षिकोत्सव आचरसून आज देवाकर गांदिता 8व्या वर्साचो काजराचो वार्षिकोत्सवाच्या सिता रोशन आनी टिमा मोंतेरो मुक्का टावन ताचे बराबर जिवितांत लाभलेल्या बेसामा पासत देवाकर गांदितात जोआन फेर्नांडीस कंकनाडी टावन हर एक आशीर्वाद लाभलेल्या पासो देवाकर गांदिता जून मोंतेरो देवाकर गांदिता इलियाना डिसोजा मुंबई टावन पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक देवाकर गांदिता जानेट पिंटो मुंबई टावन रिवा सेरावाच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदितात रोलँड आनी लोलिटा सेरावो जिवितान देवाचो आदार गरजेचो म्हणली गरज समजून सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपले हर एक गरजो आनी ते सवा दवरतात बऱ्या भलायके पासत मागता वॅरन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी टावन बऱ्या भलायके पासत मागता एडन डिकॉस्टा मैसूर टावन बऱ्या भलायके पासत मागता जेसिंता डिसोजा मडंत्यार टावन आपले इरादे सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता कॅरोल डिसोजा अंजुलोर टावन जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून सासनीक दायज जेजू मारिफांत बसयलेलें जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता प्रत्येक रितीन देवादीन फिलीप वाज उद्यावर टावन पुलगतींतल्या आत्म्या पासत मागता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट टावन देवादीन ग्रेगरी लॉरेन्स मोनिसाच्या आत्म्या पासत मागतात मडंत्यार टावन कुटुंबांतल्या सर्वंतरलेल्या बावार्थ्यां पासत मागता जेसी डिसोजा वालेन्सिया टावन देवादीन एंटनी सल्डानाच्या आत्म्या पासत मागतात मणिपाल टावन देवादीन आलिस तावरोच्या आत्म्या पासत मागतात पुत्तूर टावन 25वा अंतरलेलो वार्षिक उडासकांड देवादीन रॉबर्ट आनी सेलेस्टीन डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात पेरंपल्ली टावन
101वो जल्मा दिसाच्या उडास बाबतीन सासनाचो विशय मागून मागतात. देवादीन पिटर डिसूसाच्या आत्म्या पासत पेराम पडले तावन हांचे बराबर आमचें जिवीत सोमयाक समर्पण जिणे मुखार सून व्हरतना तसो आशिर्वाद सोडूंक आमकां समी आयती करया. My name is Rachel. I am from Udupi. I had come for this retreat with heavy burden, like with guilt and lot of burden around me, like what should I do? How will I move forward? I just came for the retreat. I was hearing the talks. So for today, I just went to Maureen and I asked like, what will be the today's session? And she was guiding me and she said to me that during the adoration, if you feel like, the Holy Spirit is coming on you and you will fall, don't worry, I'll catch you. I was just thinking like, first of all, I saw myself and to her, and I was like, if I fall on her, it's done. I thought for once. But then I just thought that I've been retreat from my childhood. It's not like I have not seen this. It's never happened to me. I've never been in that situation where I have fallen. But still she said to me that, you pray with faith that Holy Spirit, you come on me, you bless me. And I just heard that and I was just praying. And as the adoration was going on, Father came, he blessed me. I felt so light. I've never felt light in my entire life. So I just felt light and I just fell down. And as I was on the ground lying, I was just weeping. I was like, no, I have to praise God, I have to thank him. But yet I was just weeping. So I was like, okay, I just sit and I'll praise God. But still I was just weeping. For 15 minutes I was just weeping. And then I was feeling so light. I could feel the presence of God and I could just feel that somebody has taken my burden away. I could be like, okay, there is someone who is going to help me from now and for all my steps that I'm going to take in future. So for that I want to thank God. A29. सर्वयामी सांगाता मेळ्या धनिया देवा करगा दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गाव्या येया तुमी सोमेस्तानो स्तुती करया रसनाराची येया तुमी सोमेस्तानो होगळी गाव्या आमी धन्या देवाची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्तय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगात जमल्या वाचता विशेष रितीन देवाच्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जिणे जियोंक आज सोमी आमकां आपयता. देवाचें उतर आमचे जिणये दिशा आनी हर एक रितीन तांतू येवचे कश्ट संकश्ट हांतलो परिहार जोडूंक आदार दिता आनी सर्व रितीने आमची जिणी उजवाडायता म्हणलें आयचें वांजेलाचें वाचप आमकां स्पश्ट करता. देखून ह्या वखदां देवाच्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जिणी जियोंक आपोवणें दिता आसतना सबार पावटी हें देवाचें उतर नियाळन
जिने जियोंक चुकोन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुजे कुशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी बरोवन वचो. आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. पयलें वाचप. हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, हर एक याजक दिसपडटें आपलें मणयारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान तींच बलिदानां भेटयता. तरी ह्या बलिदानाक पाप करची सकतच ना, पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला आनी आपल्या दुस्मनांक देव आपल्या पांयांची मणयशी करतलो तें पळोवंक लागता. एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यांत तांकां ताणें ससनाचें संपूर्णकायेक पावयल्यांत. हाचे विशयान पवित्रत्म आमकां साक्ष दिता. पयलें तो सांगता, त्या दिसा उपरांत तांचे लागीं हांव एक नवो सल्लो करतलो म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या अंतस्करणांत हांव म्हजी नियमां घालतलो आनी तांच्या मनांत हांव ती बरयतलो. उपरांत तो म्हणटा, तांची पातकां आनी तांच्यो खोट्यो करण्यो हांव ह्या फुडें उगडासाक हाडचो ना. पातकांचे बगसणें मेळचे खातीर, पाप काडचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें? देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्परान सांगलें, बस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडाव कण तुज्या वायडींक, तुज्या पांयां तळा हांवें गलीसर. श्लोक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. तुज्या राजवटकेची पदवी सियोनांतान सर्वेस्पर तुका दितलो म्हणून तुज्या दुस्माना वयर राजवट चलय. श्लोक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. पवित्र तळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी परजा संतोशान तुजे सेवेक लागतली. फांत्याच्या दोवा बरी हांव तुका जण दितलो. श्लोक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. सर्वेस्परान सपूत दिल्लें उतर तो बदलचो ना. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस
परमेश्वराक जय जय. बी म्हळ्यार देवाचें उतर आनी क्रिस्त एक ओंपी. जाका तो मेळटा तो सस्नाक बळटा. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 Alleluia. परस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. सामार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आनी परत्यान सरोवराचे वेळेर जेजू शिकवण दिवंक लागलो. ताचे भोंवतणी व्हडी एक लोकांसमूह एकठांय जाल्लो आसता. तो उदकांत आसलेल्या एका मच्छवार सोडून बसलो. लोकांचो जमो उदकाचे देग पर्यंत चडीर रावलो. तेदवां ताणें तांकां सबार संगती ओपारेनी शिकयल्यो आनी आपले शिकवणेंत ताणें म्हळें, आयका, एक वोंपी वोंपूंक भायर सरून गेलो. तो वोंपता आसतना थोडें भी मेरेर पडलें आनी सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडे चड माती नातिल्ले कडपी सुवातेर पडले. हांगा वयले सार माती आसलेले वरवीं तें बेगीन सकयल जालें, पूण सूर्य उदेंवन येतच तें करपलें आनी ताका पाळां फुटोंक नात. देखून तें सुकून गेलें. हेर थोडें कांट्या दोडकुडा मदें पडलें आनी कांट्या जडां वाडटना तांणी ताका चिरडून मारलें. अशें तांणी फोल दिलें ना. हेर थोडें बरें सुवातेर पडलें. थंय तें किरलालें, वाडलें आनी फोल दिवंक पावलें. थोडें 30 वांट्यान, थोडें 60, थोडें 100. शेकी तो म्हणालो, आयकूंक कान आसात तो आयकूं. उपरांत जेजू एकलोच आसतना 12 जाणां सवें ताच्या सांगातास आसलेल्यांनी त्या ओपारींचो विवर कितें म्हणून विचारलें. जेजून तांकां जाप दिली, देवाच्या राज्याचो गूट तुमकां उक्तो केला, पूण कोण भायर आसात तांकां सगळी शिकवण ओपारींनी दिल्या. अशें तांणी पळयल्यारय तांकां दिसचें ना, तांणी आयकल्यारय तांकां समजोवचें ना. ना तर म्हजे थंय तीं पाटी परततीं आनी तांच्या पातकांचें बोगसाणें जोडटी. उपरांत जेजून तांचे लागीं म्हळें, हे ओपारीचो अर्थ तुमकां समजना मू? कशें तर आसुल्ल्यो हेर सर्व ओपारी तुमी समजतल्यात. वोंपी कितें वोंपता तें देवाचें उतर. मेरेर पडलेल्या बिया बरी जावन आसात. ते तांणी उतर आयकतच सैतान येता आनी तांच्या अंतस्करणांत वोंपता तें तो खाडून व्हरता. तशेंच खडपी सुवातेर पडलेल्या बिया बरी जावन आसात ते हे देवाचें उतर आयकतच ते संतोशान घेतात. पूण तांचे थंय पाळ रोमानातलेले वरवीं थोड्याच काळाक ते बाळतात. उतरा पासत कश्ट दगदणी उठत जाल्यार ते घडयेन दंडलतात. कांट्या झाडां मदें पडलेल्या बिया बरी आसात ते हे. ते देवाचें उतर आयकतात, पूण संवसाराच्या राटावळींनी आनी धनाचे भुलीन आनी स्वार्थान देवाचें उतर तांचे थंय चिरडता आनी पळाविणें जाता. शेकी बरे धरणेर पडलेल्या बिया बरी जावन ताच ते हे. देवाचें उतर आयकून ते मानून घेतात आनी फोल दितात. एकलो 30 वांट्यांनी, एकलो 60 आनी एकलो 100. देवाचें उतर हें. वखलनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एका साद्या सागोळेकारांचे चिंतप देवाच्या उतराक सरी करना जेजू आमच्या जिणयेंत
तें देवाचें उतर खंयच्या रितीन प्रभाव घालचें उतर जाय जाय म्हणलें स्पश्ट करता. एक सागोळेगार हर एक रितीन प्रतिफळ जोडच्याक गाद्यांत भी वमता आसतना ताचो इरादो तें भी पाड जावंक नजो, हेर जाग्यांनी पडोवन तें नास जावंक नजो म्हणली ताची आशा. हर एक जागृतकाय तो वमता आसतना करता आनी जाल्यार भायर पडिल्लें भी नास जावन वेता, प्रतिफळ दिवचें तसलें ताका जायना म्हणलें स्पश्ट आसा. आज म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत हो क्रिस्ती भावार्थ जियोवच्या वखदां तेंच देवाचें उतर देव आमकां स्पश्ट रितीन आमच्या जिणेंत प्रतिफळ जोडचें तसलें उतर जाय जाय म्हूण तो उसारता. त्या खातीर पवित्र पुस्तकांत दिलेलें तें सोडवणेचें उतर आमची जिणी दिशा बदलूंचें उतर, जिणी उजवाडावचें उतर तें जावन आसा. देखून हर एक जागृतकाय देव बाप करता आसतना तें सांबाळन जियोवचें कर्तव्य म्हजें आनी तुमचें. सबार पावटी आमी गाद्या मेरेर पडलेल्या, खांट्या जडकुटां मदें अडचलेल्या आनी फातराच्या त्या दगीक करपोन वेच्या बिया बरी आमी जाता. सबार पावटी संवसारी संगती, संवसारी राटावळी म्हाका देवाच्या उतराच्या की देवाच्या उतराचेर बांदून हाडच्या जिविताच्या की प्रमुख म्हणलें चिंताप येता. आनी आज हर एक रितीन जेजू आमकां जर तर देवाच्या उतराचेर आदारीत जाल्ली जिणी आमची आसा तर खंडीत जावन आमी ह्या क्रिस्ती जिविताचो फळ जोडूंक शकतले हांव म्हणलें तो स्पश्ट करता. देखून तोच आमचो श्रेश्ठ याजक जावन हर एक रितीन देवा बापान केल्ल्या सोल्ल्या मुखांतर ती तिरासन आपणावन आमचे संगी विश्वासीपणान ताचो आदार कुरपा सांगात तो दिता. तर त्या श्रेश्ठ याजकाच्या जिविताक सरी जाल्ली आमच्या जिणेंत फळ उत्पन्न करची देवाच्या उतराचेर बांदून हाडलेली जिणी जियोवंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. गीत नंबर C32 C32. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. हर एक त्रेक म्हजो हावा भेटोवन दिता, सर्वोस म्हजें तुका मोगा समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी वाय तुका भेटोवच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सस्नाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमतांव, जिव्या बावडटान ताचें पुनर्जिवनपण परगडतांव. तीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक आमी यत्रेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दळपारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय जय.
सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उर्सगी तुका जय जय. बापाक रस्तो पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेज सांग पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हाका पवना पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D64 D64. सोम्यांदिकान सर्गीचे पोशानात मी जिनियेचे दैवी नातामकां मोगान एकटावचे दे सोम्या देणे तुझे. जिविता सोबुंडो तुमकां हांव दिता सस्ती जिविता तुमकां हांव आपयता. घेया काया अमर जया सर्गीचे मानाकां दादोसया. सोम्या दिकान सर्गीचे पोशानात मी जिनियेचे दैवीक नातामकां मोगान एकटावचे ती सोम्या देणे तुझे. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुझें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोवत्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच बगू. हे आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत नंबर F2 F2. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता. तूस मुजो धीरादार तूस मुजो सांबाळणार. तूस मुजो व्हड आसरो तूस मुजो भरवोसो. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत पुस्तकाचे करुवें निरमकां आमचे देवा आमचे दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.